नमस्कार, माझे नाव शीतल महेंद्र शेडगांवकर। आज आम्ही हांगा सगळी वटपौर्णिमाची पूजा करपाक जमलेली आसा। ही पूजा आम्ही वडाची पूजा करता ह्या दिसा वटसावित्री उपास धरून। तर आम्ही उपास करून वडाची पूजा करून सवायशिणीक वायन दिता। त्या वायनान आम्ही 5 फळां घालता आणि ती एकामेकाक दिता। हो उपास 7 वडाक आम्ही 7 फेरे घालता आणि हो आम्ही सण साजरो करता। माझे नाव साची शेळगांवकर। हांव उर्मलकाक मोर्जी हांगासर आयिल्ली आसा। तर आयज वटपौर्णिमा आनी आयच्या दिसा आमी वडाची पूजा करता आनी 7 फेरे घालता। कारण आमकां सगळ्यांक खबर आसली की सावित्री सत्यवान सावित्री हेंची ही स्टोरी आसा। कारण तेणें प्राण जे आसा सत्यवानाचे ते यमा कडल्यान हाडलेले आसा आनी ही जी घटना आसा ही ज्या पासून जाल्ली आसा तेन्नाच्यान हे वटपौर्णिमा हो सण आमी साजरो करता। कारण हेचें इतलेंच ध्येय की बाबा आमकां 7 जन्मी होच पती मेळचो ही आमची हें आसा हेच्या मागची। पौर्णिमे दीस आमी हें जें वायन आसा तें सगळ्या हें जें आसा पळय सौभाग्यवती तांकां आमी दिता आनी हेतून आमी 5 फळां घालतात। खंयचीय 5 फळां घातल्या जाता पण शक्यतो ह्या सिजनान पणस मेळटा, आंबे मेळटा, सो अननस घालता, केळी घालतात आनी वटाणे बीन आसा ते घालता आनी मेन हें जें वायन आसा पळय तेका 5 जे पिड्डुके आसा पळय ते आसता ते इम्पॉर्टंट आसा। सो हें आमी सगळे एकामेकांक दितात ह्या दिसा।